काल सीएमान एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आणि ओल्ड गोवा एक्सपोजिशनाचे बद्दल सांगले की ती पेटी बी भायर करता तेन्ना तो अजूनपासून गोंयचो सायबर अजूनपासून स्टिमेट काढला की 200 कोटी आणि हेजे वयर 500 कोटी सुद्धा वचूंक शकता म्हणटा तो. त्याने स्टार्टिंग सांगलेले हांवें बायट दिल्ली पळय प्रेसा 300 कोटीचे तो काम करतलो म्हणून आणि हे सेंट्रलान पास केला म्हटलें त्याने उगडास दवर 300 कोटी त्याने सांगलेले सेंट्रलान पास केल्या गोंयच्या सायमाची हे आसा ते भायर हाडून दवरतले म्हणून लोकांक दर्शनाक लागून म्हणून त्यांना 300 कोटीन असो करतलो कितें काय म्हटल्यार आणि काल त्याने परत सांगले की 400 कोटी म्हणून पण ते वाढूंक शकता म्हणटा तो वयरूय वचूंक शकता हिशोब ना हजारावयर कोटी जावंक शकता हांव सांगता तुका कित्याक हेंका न्हू आजचे बटवो पळय आसा ते रोडाक लागून पुरेपूर बरे तांकां मेळटा ते पयसो पळय ना तूं 16,000 एक खड्डो 16,000 एक खड्डो ना 16 एक खड्डो भरता एक खड्डो जर भरता तेजो एसेंब्लीन गाजले मरे प्रकरण हे आमी दाखयले न्हू चमच्यान दाखयले आमी चमचे पुरतात म्हणजे सिमीट इल्ले रेंव इल्ली अशें करून म्हणजे बेश्टे दाखोवपाक लागून 16,000 मेळटा न्हू 16,000 मेळटा म्हणून ते करप पळय आज तरी सुद्धा 16,000 एक खड्डो सुद्धा जाल्यार तरी गोंय आमचे खड्डेमय आसा तरी आमचे गोंय खड्डेमय आसा. आतांच ते कदंबा बस स्टँडार टायल्स म्हणून घातले तो कॉन्ट्रॅक्टर कोण 12वी शिकलेलो भोटो पेवर्स घातले ते भोट्या कडेन ताका लेवल घेवपाक कळत ना सगळे पळय उदक भरला थंयसर पळय उदक भरला थंय म्हणजे असल्या लोकांक हाडटात हे परत परत ब्लॅक लिस्टार घालपा सारखे कॉन्ट्रॅक्टर 12वी शिकून इंजिनियर पास केले म्हणून ते मेळटा पळय सर्टिफिकेट ते घेऊन येयल्ले हे इंजिनियर थोडे पयशे घेवप तेंचे कडसून काम करून घेवप आणि सगळे फालतूगिरी करप परत परत ह्याच एक धंद्यान गव्हर्नमेंटाची गॅरंटी म्हणटा ती ह्याच धंद्यान पुरेपूर पयशे ओडपाचे काम बेस्ट चलता. सरकाराचे ह्या धंद्यान ह्या रोडाचे हितून पिवर्स बसोवपाचे मागीर डामर करपाचे ह्या हितून कसोय पयसो काडलो न्हू अरे लागले न्हू इतले पयशे. सीएमान एक स्पश्टीकरण दिवना की जो वो इव्हेंट जातलो ओल्ड गोवाचो गोंयचो सायबाचो कित्याक इतले पयशे लागतले तेजेर मातसो तो स्पश्टीकरण कित्याक दितलो ताका कसली गरज पडले स्पश्टीकरण दिवपाक तो सांगता इतले कोटी लागले न्हू तुम्ही मान्य करून घेया अशें तेजे पळय रोड रायबंद्रा पळयला 7.5 मेर्शे पळयला दुसरी 7.5 बिर्ला ते खंयचे रे ते चिमला पळयला ते खरें म्हणटले थंयसरलो कचरो तो रोड जावं हे चारय गजाली आक्षेसून भितरसून येताना तो रोड सगळे रोड म्हणजे गोंयच्या सायबाक लागून हे सगळे चकाक चारय वटेनसून लोक येता चकाचक जावपाचे आहा म्हणजे हो कितें करतलो हांगा इल्ले करतलो थंय इल्ले करतलो थुकी लायतलो ते भट कशे एक भट अशे आसा ते कितें मंत्र म्हणटा तेंकां खबर नासलेले भशेन आमकां कितले फावटी आमी म्हणटात की तो कितें म्हटलें तें आमकां कांय करूंक ना म्हणून पण मन जर बरें आसत सगळें बरें जाता. भटाचे मंत्र भटाक खबर आसता आनी भट तो मंत्र म्हणून वता पण हे जे मंत्र पळय हो लोकांक दिता हे फटिंगाचे मंत्र हेजे मंट फटींग हेची गॅरंटी फटींग सरकार तुज्या दारी म्हणटा आनी सगळ्यांक काबार करपाचे हे सरकार हे खंयच्या वाटेन इतले 500 करोड लागतले जावं 1000 करोड लागतले हो दाखोवपाचो हिशोब ना ताका. थंयच्या थंय प्रमोद आजीचो बटवो हांवें नांव दवरलें तांकां हे तांकां कितले जातले ते बरी ना की आजीचो बटवो तेंचो भरता तेंच जाय तांकां आनी काय नाका आनी खंयचे काम करतात ते लोक तूं म्हाका दाखयशी जॉब लायता ना घरा बांदून दिता ना एक विश्वजीत राणे त्याने आपल्या एरियेन एक 4-5 घरा बांधल्या आणि तसो तरवडकर आमचो सभापती त्याने एक घरा बांधून दिल्या अदरवायज कोणाचे काय ना. अरे ते प्रमोद सावंताचे आमोण्या एकटी बायल रडटा हांवें वचून तेच्या माय मांवाकडे पांयां पडोन तिका इल्लो जागो दिला तेच्या देरानूय ताका हेल्प केला. हांवें ताका सांगलें चीफ मिनिस्टराकडे वच गो तो तुका 50,000 काडून दिल्या आनीक आपल्याकडे जायना म्हणटा. अरे 1-2 लाख तिका दिल्ले जाल्यार ती तुका हें जाली तुजेर व्हडलें देवळा तेचें बरें जा अशें म्हणटलें तुका इतले पयसो व्हरून कितें खंय व्हरून दवरतलो तूं खावंक तरी पावतलो मरे खावंक पावतलो. असल्या लोकांक न्हू खरें गरजवंत लोक आसा न्ही आनी तुज्या दारान येता न्हू आनी ताका 30,000 खंय कोणें नाडला 30,000 कोणें खंय नाडला आनी तेच
ताका लागून तेणे कितें दिवपाचें कितें तरी ते दिवपाक जायना 50,000 जाले म्हणटा तूं आनी परत येवं नाका म्हणटा खंय दारान. अरे चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा, तू जे तुज्या वाड्या वयले फाल्यां तुका मतूय घालूंक जाय तेणे, हा बरोबर जाल्यार तुवें तेंचे तरी तुज्या वाड्यावर. आतां विश्वजीत राणे कसो आपले हेजे कामां करता तो विश्वजीत कामां करता, तुका ते ताका ना, तुज्या हातींतलो पयसो सुटना. तुका खरें पळय तुजें आसा तें अशें आसा, अशें ना. तुज्या हातीन खरें पळय देवान दिलां तें फक्त अशें ओडपाचें, अशें धुकलपाचें कांय ना. खरें तशेंच आसता न्हू. खऱ्याच्या हेजो तो तेजे हे पळय आमचो चीफ मिनिस्टर आसा खऱ्याच्या हेजो म्हणून ते तशें पाड पडला. गोंयान खरें म्हणून जाल्यार आमचें येदेशें गोंय, भांगराचें गोंय, ते कितें बरें करता. अरे बांदोडकरान कितलें सुंदर केल्लें. आज सुद्दां लोक तेजी उगडास करता. कित्याक तो कितें पटलो घेवन गेलो ना. समाजाक जाय ते समाजाक तेणें कितें कितें करूंक जाय तें तेणें दिलें आनी म्हणूनच तेजे लोक गायता. तूं जर मेलो न्हू जाल्यार कसो लोक म्हणटलो पाड पडो मेल्ल्याचें अशें म्हणटले. म्हणून कितें आसा न्ही समाजान जेन्ना वावरता लोक आसा न्ही ते लोकांच्या कल्याणाक लागून काम करपाचें. फक्त तुजो स्वार्थ सुटलो म्हणून ना. आज तुवें विचारल्या त्या प्रमाणे ताकाय तुका सांगता की आज गरज आसा इस्कॉनांनी कॅमेरा बसोवपाचे आनी ही सरकाराची खरें म्हटल्यार गॅरंटी आसपाक जाय. तेणें हें काम करूंक जाय आनी तो आज शैलेश करता ही बरी गजाल आसा. कोण तरी एक फुडें सरता ही खरें म्हणजे जाल्यार लस सरकारान कट्टेन बुडोवन जीव दिवपाचो आनी हे खातें कोणा कडेन आसा आमच्या चीफ मिनिस्टरा कडेन. एकूय तेजे कडेन खातें आसलेलें तेजें तें बरें चलना. जावं ते पुलीस डिपार्टमेंट जावं ते शिक्षण खातें जावं आनी आतां PWD फायनान्स सगळे तेजे कडेन खातें आसा पळय सगळे डगडगयल्ले आसा. कांयच ताका अर्थ तेणें दवरूंक ना. चीफ मिनिस्टर म्हणटा पळय न्हू ते फक्त नांवां पुरता. तेणें मरे रिजायन जावपाचो आनी जोडला पळय ते सुशेगाद खावपाची चिंतपाचें. महाराष्ट्रान आनी बाकीच्या गांवांनी तूं मुद्दम पळय आमच्या ते सोड महाराष्ट्राच्या गडकरी तुमकां कितें तरी बरें करून गोंयान रोड बीड बरें करपाक लागून तुमी हें करून दिलें. तुमची एक दीस तरी देखरेख आसा. तुमी हें आमचें न्हू म्हणटा सेंट्रलाचें म्हणटा आनी आंग काडटा. सेंट्रलाचें म्हणटा आनी आंग काडटा. फुडें कितें म्हणजे खावपाचें त्या वेळार तुमी तुमचें आनी खावन जावन पाड पडले पळय ते सेंट्रलाचे. म्हणजे कोण वयतलो सेंट्रलाक विचारपाक अशी तेंची ती आयडिया. अशें हें सरकार चलता. हे सरकार आतां तेंचे 27 कितें जातलें हांव सांगूंक जायना पण तेंचें कितें आसा काँग्रेसीन जावं दुसऱ्या पार्टीन जिखून येयल्ले पळय तांकां धमकी दिवप तांकां इल्लिगल कितें आसा तें पळोवप आनी त्याच्या भशेन तेंचेर बडी मारप आनी तांकां आपल्या पार्टीन व्हरप. खतखतें मरे हे सरकाराचें नांव. हे सरकाराचें नांव खतखतें. सगळ्या जातीचे लोक आसाय म्हणजे जातीचे लोक आसचे पण सगळ्या पार्टीचे लोक हितून आहा. आनी हे दुसऱ्यांक नांव दवरताले स्वताचे हेंच्यांनी सगळें हें करून दवरता. तेंचे स्वताचे कार्यकर्ते तो सिद्धी नायकाचो बापूय तो तेंचो कार्यकर्तो अभिमानान फ्लॅग लावन भोंवतालो BJPचो. खापबार केले तेका. तुमच्या कार्यकर्त्यांची सुद्दां तुमकां वालोर ना मागीर आनी उरला कितें. देव बरें करूं तुमी आयले म्हणून.